इन्स्पेक्शनाक गेल्लो 4 दीस पयलीं आमी फॉलोअप घेतलेलें आनी आमच्या सांगलेलें की ह्या 4 दिसांनी काम सोंपतलें म्हणून. तेज्या प्रमाणे काल एक्झिक्युटीव इंजिनियर आमचे येयलो, सगळें चॅक केलें. तेणेन आतां सांगलां की आनी 2-3 दिसांनी काम सोंपतलें, उरतलें पेंटाचें. आनी पेंट काम म्हणजे तेणें कवर करून तेज्या पयलीं पेंट घालतलें, पेंटींग करतलें आनी पूल तो ओपन जातलो. लक्षान येयलें. आनी जे पळय कोण कोण उलयता एक लक्षान घ्या, ज्या दिसा पूल कॉलेप्स जाला, सटन डिस्टर्ब जाला, त्या टायमार डिपार्टमेंटान सीएमाच्या नोटान आमी ऑलरेडी प्रपोज केल्लें. प्रपोज केल्या उपरांत तेजेर स्पश्ट तुमकां हें दिता, नोट दिता, तेजेर बरयल्लें आहा हो पूल रिपेर करचो आनी सायमल्टेनियसली नया पुलाक प्रपोजल घालचें. आनी तेज्या प्रमाणे आमच्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरान सीएमाच्या डायरेक्शनान ऑलरेडी प्रपोजल मूव केलें. तुमकांय तेजो प्रूफ दिता की एप्रिलान सॉयल टेस्टिंगाक ऑलरेडी टेंडर बीन टॅक्निकल सँक्शन येवंक 18 लाखाचें बीन दिलें. सॉयल टेस्टींग चालू जातलें आतां. सॉयल टेस्टींग केल्या शिवाय दर्यान खांबो घालूं शकना. जे आत्तां ह्या म्हयन्यान उलयता जावं जुनान कितें उलयता तशें तशें हें तुमी समजावपाचें. हांव जो आहा हो 3 फावटी हांगा निवडून येयला. म्हाज्या पयलीं हो एक पूल बांदलेलो, तेज्या उपरांत जुंयार जास्ती कोणी काम करूंक ना. तेज्या उपरांत म्हाज्या टेन्युअराक हे मॅक्झिमम 2 ना रस्तो केलो, एकदां 20 लाख, मागीर 40 लाख, दोनूय रिटर्निंग वॉल, तेज्या पयलीं पुलूय. आनी आमकां कन्सर्न आहा आनी हेजे जाता तितके बेगीन आमी टॅक्निकल सँक्शन जालें सॉयल टेस्टींग बीन की मागीर ते कन्सल्टंट घेवन प्लीज डिजायन करतलो, लॅन सारकें पळयतले. आनी तेज्या पयलीं म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे मॅक्झिमम जून पासून आमी नया पुलाची पांयभरणी जातली. निळखळ हळणकर म्हणटा पळय, हो भांगराचो चमचो घेवन जल्माक येवंक ना, तो गरिबांसून वयर सरलेलो आसा. ताका खबर आहा गरिबी म्हणजे कितें, कश्ट म्हणजे कितें, हें तेणी सगळें पळयलेलें आसा. पंच, सरपंच, आमदार, मिनिस्टर, ट्युरिजम मिनिस्टर आनी आयज मच्छीमारी मंत्री. आनी आयज जुंयाचेर जें काम आसा तें मॅक्झिमम काम निळखळ हळणकारान केलां. दोनूय सायडीचे रिटर्निंग हॉल प्लस आमचे रस्तो हे मोठ्या प्रमाणान तेजे हस्ते काम जाल्लेलें आसा. 2 फावटी रस्त्याचें काम जाल्लेलें आसा. म्हणजे अशा पार्श्वभुमीचेर आयज आमदार परतून येता. आतां खरो म्हणशें जाल्यार आनी खंयचो आमदार जाल्यार बेजार जावपाचो. आयज पासून आमी कितें आसा न्हू ते टायम टू टायम आमी आमच्या बाईकूय सांगलेलें आसा आनी टायम टू टायम आमी PWDकूय सगळें सांगलेलें आसा. ती आमकां कॉपरेट करता, सर आमकां हें करता आनी आयज पासून हें काम सुरळीत चल्लेलें आसा. आयज जितली कामां जालीं ती भाईच्या अंडर आनी आमच्या BJP सरकाराच्या अंडर जाल्लेली आसा. तांकां लागून हांव चडान चड तेंचें देव बरें करूं म्हणटा.